अंडर 12 आज सिलेक्शनाच्या निमतान आमी हांगा आयिल्ले आसा. लेडीज आसा आनी बॉयज, पण संख्ये पळयल्यार खूब भुरग्यांचे हांगा सहभाग आसा. सो कशे भशेन पळयता हे सगळे भुरग्यांचो उत्साह आनी सो कशें पळयता हे टॅलंट आमचे? जेन्ना आमचे सरकारान म्हणजे सरकाराचो एक मेन हें आसा, हेतू आसा की स्पोर्ट्स प्रमोट करपाचे आनी स्पोर्ट्साचूनच हेल्थ आनी बाकीचे इश्यूज आसा. आनी जी बेज आसता आमचे टेनीस बॉल क्रिकेट फेडरेशन ऑफ इंडियान ही बेज पळोवन की तेंच्यांनी अंडर 12 हो फॉर्म्युला लास्ट जे AGM जाली तितून ताका पास करून घेतलेलो आसा. आनी तेजें मेनूच इंटेंशन की भुरग्याक सामकें ल्हानपणाच्यान त्या प्रत्येक गेमीची आवड जावची. आनी हेंच्यांनी आयज इनिशिएटीव घेतलेलो आसा आनी आयज आमी हांगा जी ट्रायल दवरलेली आनी म्हाका खरेंच बरी खोश दिसता की सगळ्या तालुक्यांचे म्हणजे 12 तालुक्यांचे भुरगे बॉयज आनी गर्ल्स हांगा आयज पार्टिसिपेट जाल्या. आनी आमकां तेजी खरीच म्हणजे आमचें कितें एक वेगळें हें आसलेलें की ध्येय आसलेलो की पार्टिसिपेशन जावचें. तितून म्हाका दिसता आमचो जो एक्सपेक्टेशन आसलें तेज्या एक्सपेक्टेशनाच्या वयर आमचे ह्या सिलेक्शन ट्रायल्साक पार्टिसिपेट जाल्ले आसा. ह्या तितूनसून आमी एक 4 टिमी काडटले. सादारण म्हाका दिसता 60-70 भुरगे हांगा ह्या सिलेक्शनाक पार्टिसिपेट जाल्ले आसा. आनी तेज्या नंतर आमी 4 टिमी करतले. 9x4 अशें करून तेंच्यो मॅचीस खेळयतले आनी मॅचीस खेळून तांकां आमी आमची एक टीम गोंयची टीम आमी पार्टिसिपेट करतले. जो फर्स्ट अंडर 12 नॅशनल आसा तो शोलिंगूर तामिळनाडू ऑर्गनायज करता. आनी जे आमी टॅलंट पळयता म्हणजे स्पेशली जे गांवचे भुरग्यांचे टॅलंट पळयता तितून आमी खूश आसा. आनी म्हाका दिसता गांवचो टॅलंट हो नॅचरल आसल्या कारणान आमची बऱ्यांतली बरी टीम आमची गोंयांक रिप्रेझेंट करून आमी पयल्याच फावटी वचून पयलेच आमी मॅडल हाडपाची आमची एक आशा आसा. एक सांगूंक सोदता की जेन्ना रमेश तवडकर सर और प्रमोद सावंत सर आनी अजय गावडे सर हांची जी त्रिकूट आसा
तेंच्यांनी जे स्पोर्ट्साक एक उभारी दिल्ली आसा ह्या 5-6 म्हयन्यांक आनी तितून आमकां म्हणजे एक आमी एक्सायटेड जाल्ले आसा आनी तेजे हितून म्हाका दिसता ते एक्सायटमेंट आनी लोकांचे एक्सायटमेंट आनी भुरग्यांचे एक्सायटमेंट खातीर हो जितलो क्रावड हांगा सिलेक्शना येयल्ले हितून दिसता. पूण हांव आमच्या सरकाराचे खूब कॉंग्रेच्युलेटूय करता सरकाराक आनी स्पेशली अजय गावडे सराक जेणेन प्रत्येक फावटी सांगलेलें आसा की स्पोर्ट्स हो इम्पॉर्टंट आसा. खंयचोय वाठार आसूं स्पोर्ट्सान आनी स्पोर्ट्स खेळ्ळ्या कारणान हेल्थ वायज बाकीचे इश्यूज आसा ते आपूण इजिली सॉर्ट करूंक शकता. आनी म्हाका दिसता की तेंच्या फुडारपणान एंटायर गव्हर्मेंटाच्या फुडारपणान आमी म्हाका दिसता आयज ही पयली अंडर-12 नॅशनल चॅम्पियनशिपाक आमची गोंयची बऱ्यांतली बरी टीम व्हरून आमी जैतवंत जातली अशी आशा आसा. ग्रामीण भाग किंवा आनी अर्बन भाग आयज क्रिकेटीक जो वाव मेळ्ळा एक खुशालकाय हांगा पळोवपाक मेळटा की पालकांचो सहभाग तितलोच आसा. खास करून आमी पळयलां की जे महिला वर्ग आसा आपले भुरग्यांक घेवन किट घेवन येता किंवा बॅट घेवन येता तेन्ना महिला वर्गाचो सहभाग कितें हे टेलिव्हिजनाचो स्कोप किंवा IPL इनिशियली स्पोर्ट्साक तितलो आमी वाव दिनासलेलो. म्हणजे स्पोर्ट्स एज ए प्रोफेशन हो आमी केन्नाच कॉन्सेप्ट हे करूं ना. ती आमच्या नवे सरकारान जे कॉन्सेप्ट यूज केला की स्पोर्ट्स हो म्हणजे प्रोफेशन ह्या एक संपलवार हितून आमी ते स्टार्ट केल्या. आनी म्हाका दिसता भुरग्यांची पेरंट्स स्पेशली ते जाणा की आयज शिकोनूय आयज वयर चलूंक शकता आनी खेळोनूय वयर चलूंक शकता. आनी तो हेतू धरून की आतां दिसता की आपले जे एज कॅटेगरी आसल्या कारणान त्या कॅटेगरीक तुमकां इजिली आयज जर तो म्हणजे भुरगो आयज जर ह्या हितून सारको टिकलो जाल्यार ताका दिसतलें की आपूण एक 4-5 वर्सांनी खंय तरी वयर सरून आयज स्टेटीचें नांव करतलो, नॅशनल लेवलाचेर आपूण इंडियेचें नांव करतलो आनी स्वता आपली खंय तरी स्पोर्ट्सान नांव करून फुडें जेन्ना तो कॉलेज कंप्लीट जातलो ताका दिसतलें की आपूण स्पोर्ट्सान कॅरियर आमचो ह्या हितून जावपाक शकता. हो ध्येय आसतलो, ह्या पेरंट्साचो ध्येय आसतलो आनी त्या भुरग्याचो ध्येय आसतलो. आनी एन्टायरली गोवान एक कल्चर आमच्या स्पोर्ट्साचो नासलेलो. म्हाका दिसता तो ह्या आतां कल्चर तयार जाल्लो आसा. ही बरी गोश्ट आसा. सो थँक्यू. नांव तुमचें आनी निलेश नायक आमचे हांव हेड कोच आसा. सो थँक्यू व्हेरी मच. बॉल साइडी उडे रे. खंय साकून आयल्या? सिलेक्शन आसा अंडर-12 भुरग्यांचें. कशें पळयता की हे बारीक भुरग्यांची आयज ज्या तरेन उत्सव आमी पळयला कांपाल सारक्या ह्या SAGच्या ग्रावंडार पालक खुबशे जमल्या. कशें पळयता हें सगळें भुरग्यांची उमेद म्हणजे की सद्या आतां फर्स्ट टायम गोंयांत पळयता गोव्यानूय सपोर्ट केला गव्हर्मेंटान. त्या शिवाय पालक उमेदीत भुरग्यांक घेवन येता. हांवें पळयलां, हांव म्हाज्या चेड्याक घेवन येयला. बाकी लेडिजूय बी ते सगळे येयल्या. म्हणून बरेच भुरगीं फुडें हो खेळ वाडचो आनी वाडटलो. हय. लेदर बॉल आयज आमी पळयलां ज्या तरेन ग्रामीण भागांनी किंवा अर्बन भागांनी टेनीस बॉल चलता. आयज फ्युचर पळयलें जाल्यार आमकां दिसता की सीजन बॉल. सो ह्या तुका कितें म्हणटलें? सीजन बॉल म्हणटना कित्याक पयलीं एकदम ल्हान भुरगे म्हणटा तांकां टेनीस खेळपाक मातशें तितकेंच हें जाता. ओके. लो येता बरें येता. आनी जेन्ना एज जाली ओवर 18 मागीर टेनीस सीजन बॉल ते हे करूंक शकता. ओके. तुमचें नांव कितें? कृष्णा मळी. थँक्यू. ओके. अंडर-12 सिलेक्शन चालू आसा टेनीस बॉलाचें. पूण आमी पळयलां की आयज लेदर बॉल जो आसा हो आयज करियर करता भुरग्यांचो. आनी ग्रामीण भागांनी किंवा अर्बन भागांनी स्कूल लेवलाची आयज परफॉर्मन्स किंवा प्रॅक्टीस पयली जाल्यार भुरग्यांक त्या तरेन मेळना. एक दिसाची प्रॅक्टीस भुरगीं हांगा सिलेक्शना खातीर येता. हें सगळें एटमॉस्फियर जो आसा गोंयाक हेजेर कितें उलयतले तुमी? कितें चेंजीस जाय?
चेंज म्हणजे तशेंच आसा आतां आमी लेदर बॉल मॅक्झिमम लेदर बॉलच चलता सध्या तरी ओके आमचे लायट बॉल हेवी बॉल हे सध्या कमी प्रमाण आसा पूण आयज आमचे जे ग्रामीण भागातले भुरगे आसा जास्तीचे जे ते हेवी बॉलूच खेळटा पूण आयज आमी आमचे भुरग्याचे फिचर चिंतता की आमकां आमचो भुरगो लेदर बॉलान फुडें सरपाक जाय की आयज स्कुला प्रमाणे जर फुडें वयतलो जाल्यार आमकां लेदर बॉल ऑप्शनच काय ना आसा फॅसिलिटी स्कुलांनी आमी सरकाराचेर टिका करची ना पूण एज अ पेरंट म्हणजे जेन्ना फॅसिलिटी जाय भुरगो म्हणटा की यूथ भुरगेपणांतल्यानच घडटा पूण हें खंय तरी लॅक आमकां स्कुलांनी पळोवपाक मेळटा की जे तरेन किट म्हणा किंवा पिची म्हणा किंवा कोच म्हणा हें सगळें नॅट प्रॅक्टीस हें म्हाका दिसता सद्याक तरी गोंयांक ग्रामीण भागांनी हें दिश्टी पडटा स्वता खातीर स्वताच घेवचें पडटा भुरग्यांक लागून घेवचें पडटा आतां स्कुलान आमकां ती बरें दिवपाक जाय की सरकारान आमकां स्कुलांक सपोर्ट करपाक जाय की फॅसिलिटी पावोवच्या खातीर आयज ज्या तरेन एक किट म्हणल्यार एक 10,000 जाय हें पॉसिबल आसा पेरंट्सां कडेन ना 2 भुरगे असले जाल्यार तूं शक्यच ना न्ही सो उमेद जी भुरग्यां मदीं आसा ह्या खातीर सरकाराक कितें सांगपाक सोदतले किंवा कितें मुखार सुदारणा जावपाक जाय सरकाराक सांगपाचें म्हणजे कितें आसा आमच्या ग्रामीण भागांतल्या भुरग्यांक जे प्रॅक्टीस लागतात पण ते सगळें आमकां शहरान येवचें पडटा तशें आमचे सर घालून आमकां स्कुलांनी प्रॅक्टीस दिवप हे सरकारान स्किल्स दिवप हे सरकारान आमकां अवेलेबल करून दिवपाक जाय आयज आमी पळयलां की बिहारा सारक्यांतल्यान वैभव सूर्यवंशी आयिल्ले आसा IPL सारक्या भुरग्यांक टॅलंट आयज खंय तरी नियाळ्ळी वता पूण गोंयांतल्यान म्हाका दिसता अशें टॅलंट आजून तरी मेळिल्ली ना 1-2 प्लेयर मेळ्ळ्या पूण आतां जी यूथ टेलिव्हिजनाचेर पळयता हे स्पोर्ट्स गेमी चलता तितून भितर मुखार सरचे अशे कोणी प्लेयर इंडिये खातीर खेळचे खेळपाकूच जाय कित्याक गोंयांत व्हडलें सिलेक्शन जावपाकूच जाय कित्याक आयज भुरगे खूब टॅलंटेड भुरगे आसा आनी सरतले बी फुडें की आपलो टॅलंट घेवन मुखार भुरग्यांनी वचपाक जाय तुमी हांगा कोणाक घेवन आयिल्ले आसा आयज म्हाजो चेडो आसता सिलेक्शनाक आसा सिलेक्शनाक आसा उमेद आसा सिलेक्शन जातली म्हणून तेजेर डिपेंड आसा न्ही की तो कसो खेळून कसो मुखार फुडें खंयच्या स्कुलाक शिकता प्रोग्रेस स्कुलाक थँक्यू तुमचें नांव असू दे खबर थँक्यू